हो व्हिडिओ करपाचो मातसो हेतू कितें ह्या हांवें तें नवें दुकान घेतलें आनी हें सेटल मागीर हें सेटलाचें फक्त एक भायर दवरलें सामान बाकी लोकांनी कितें 3 मिटर 2 मिटर तें हांव लोकांचेर हांव तें केन्ना हें घालना पोट दाखयना मात जालें कितें हांगा एक पडवो येता हांगा मुखार पडवो येतात आनी तितून आमगेलें वस्ताचें बीन आसा एकलो तेणी म्हाजे पयर कंप्लेन केली आनी मुन्सिपाल्टीन म्हाका एक कार्ड म्हणपाक लागलें हांव मुन्सिपाल्टी इतलेंच म्हणटा तुमी सांगतात एक हात भायर दवरया म्हणून हांवूच तुमकां दिसता सिद्धार्थ वस्तू दिसता आतां हे फुटपाथेर जे बसता पळय गाठी बसतात कारण एके घराचे 5 जाण 6 जाण फुटपाथ सगळे आडोवन बसतात तेंचे कोण उलयना पयर जालें कितें हें जावपा कारण कितें हांव पयर आयताराक शॉप ओपन करून घरा कडेन गेलो मागीर चावी हाडपाक चल्ला हांव सेटलाची हो आमचो बाब आमगे हेमंत करमली म्हण तेणें थंयच्यान फोटो काडलो म्हागे शॉपाचा वेर इज अ फुटपाथ म्हणून तेणें बाजार हेजेर घातलो हांवें मागीर तो कितें जालें रातचें हांवें तो पळयलो व्हिडिओ पळयलो आनी त्या मनशाक हांवें फोन केलो बाबा तुका सिद्धार्थ वस्तूच दिसलो म्हणून मागीर हांवें सकाळ फुडें हांवें हांगसरल्यान व्हिडिओ काडलो सगळो हांगसरल्यान ते आमगे चंद्रा कॉफी कडच्यान म्हणल्यार व्हिडिओ काडलो जे आतां ह्या फुटपाथेर बसतात कितें हाडटा तें कळपाक लागून मागीर हांवें तो रातचो ते मनशान हांवें हेमंत करपणी तो हेजे आमच्या ग्रुपाचेर बाजार ग्रुपाचेर घातलेलो पळय फोटो तो हांव सोदपाक गेलो तेन्ना तेणें तो डिलीट मारलो तो एक फोटो घालतलो आनी मागीर हांवें व्हिडिओ काडलो पळय तो घालतलो म्हणून मागीर हांवें कितें केलें आमचें मार्केट एसोसिएशनाचो ज्ञानी खांडेकर ताका फोन केलो ताणी म्हणलें अशें जालें म्हणलें हेमंतान म्हणलें करमलीन म्हाजे म्हणलें फोटो घातलो आनी कोणाक ताणें म्हणलें घातलें ना आमी गोंयकार म्हणटा दिसलें म्हणलें तेणें म्हणटा आतां डिलीट मारला आनी हांवें म्हणटा आतां कॅमेरा म्हणलें सगळ्यांक म्हणलें हो व्हिडिओ काडला कितें करूं ग्रुपार घालूं मरे म्हणलें मागीर ज्ञानी कितें म्हणपाक लागलो सिद्धार्थ म्हणपाक लागलो तूं म्हणपाक लागलो तो ग्रुपार घालनाका तुवें घातलें जाल्यार म्हणपाक लागलो कितें जातलें फाल्यां सगळ्यांचेर म्हणपाक तें येतलें पूण तेजे हेणें तो ग्रुपार घातलें ना सडनली काल पयर मुन्सिपाल्टी येतात पयलीं मुन्सिपाल्टीचो एक मनीस असो गाडयेन वयता तेंगेलो स्टाफ तो पळयता ह्या सायडीन असो पळयता तसो पळयता मागीर एक अर्दवरान आमचो धीरज येता केवीन येता म्हाज्या बायले सांग तें सामान काड बाकी दुकाना कडेन सामान भायर आसा तें कोणाक दिश्टी पडना हे गाडये बसता तें कोणाक दिश्टी पडना आतां आनी एक सांगपाक सोडून गजाल हे आतां भायले लोक येवन 80,000 60,000 दुकान भाड्याक घेतात तेंचो मेन धंदो कितें तो कोणाक खबर ना आतां आमगे मार्केट एसोसिएशनांनी पयर पुलीस आमचे सायबा वचोन तेणी सांगलां बरें केलें तेणी बरी गजाल तेणी वचून सायबाक कितें सांगलें हेंची मातशी हें दवरी म्हणून हेंगे धंदो कितें आसता ड्रग्स गांजा हे विकतात तेजे कोण उलोवपाक तयार ना तेजे उलयात आमगे गोंय कितें जालें सद्याक हे ड्रग्सान आनी हेणें काबार जालां पयलीं गोंयाकूच घडटालें आतां आमगे इल्लें कुडचड्यार जालां हे लोक कितें आसा थोडे म्हाजेरूच दोळ धरयतात आतां हांवें कितें केलां पयलीं म्हागे दुकानाचेर भाडी ना हें हांवें दुकान भाड्यान घेतलां कित्याक घेतलां खूब त्रास जाले म्हाका लोक वाटेर हांगा सामान लावपाक लागले त्या खातीर म्हागे सामानाक गिरायक जायनाशिल्लें हांगा एक देवा कृपेन आमच्या तुळशी मोरवा कृपेन आनी म्हाज्या बेकाळा कृपेन आनी कितें म्हाका गिरायक जाता त्याच लोकांक दोळ फुटल्याच हांगसरेन मुखार रावता कुत्रे हांगसर ते हांगसर पळयतात तेतून भितरल्या कोणें कंप्लेन केल्या आनी एक हांव सांगपाक आतां पयर आमचो राम काणकोणकर तो आमच्या गोंया लोकांक उलयतालो ताका पयर बाबड्याक घालून पडयलो आनी फाल्यां तर अशेंच हे जायत रावले न्ही भायले लोक येतले गोंयांक आनी कॅप्चर करतले आनी आमकां गोंयकारांक बट्टी घेवन भीक मागची पडटली त्या खातीर हांव लोकांक सांगता तुमी एक कंप्लेनी करतात आमच्या गोंयकारांचेर गोंयकारांक करतात तें करची न्ही तुमकां कापाचो आसल्यार घाटयां भायले मोयर येतात तांकां हें करात आयतारा बादा भायले येतात ओरिसा येतात झारखंडचे येतात सगळे तरेचे येतात आमगे जे आतां कपडेकार आसात ते आठवड्या गिरायक करनात हे भायले लोक करून वयतात ते कोणाक दिश्टी पडना तेजे कोण उलयना हांव म्हणून हें उलोवपा नाशिल्लो म्हाका केन्ना येना उलोवपाची कोणाक बोट दाखोवपाची म्हाजे आतां हें येयलां म्हणून हांव व्हिडिओ घालतां ते लोकांनी तेजेर हें करचें